बंधारो आमका नका बंधारो आमका नका बंधारो आमचे गाव आमका जाय आमची न्हय आमची न्हय आमचं जागो आमचे देव आमची देवळा आमका नका बंधारो आमका नका आई तूं आयज हांगा बसले आसा बंधारो नाका म्हण कितें दिसता तुका? तुमी इतले वर्सां जाणकार आसा वा तुमकां गांव उरपाक जाय गांव उदकापणाक वचपाक जाय? आमकां उदकापणा नाका वचो म्हणून आमी हो माळ घातला हांगा उपास पटार. आनी आमकां कित्याक हो गांव जाय? आमकां जाणटेल्यांनी पळय कितें दाखयलेलें ते पद्दतीन आमी ह्या गांवांत चल्लीं आनी आमी एक हेजेर रावलीं धरतेर गांव चलयलो. आतां आमगे भुरगे आसा तेणी तेंगेल्या भुरग्यांक हो गांव सांबाळून दवरपाक काम आमगे जाणटेल्यांनी म्हणून आमी हांगा लडटा हो आमकां नाका म्हणून. आनी हें घेवन बसोन फायदो कांय ना. आनी फायदो ना म्हणल्यार जाणटेल्यांनी आमगे आतां हे भुरग्यांक आतां फाटल्यान देख कोण दितलो? ही खोटीच दिवया आमी काय तांकां आतां बरें मार्गाक घेवया अशें आमगे म्हणणें. बाबी आयज तुमच्या गांवाचें संकट येयल्लें आसा आनी तुमी आयज 7वो दीस आसा हांगा धरणे आंदोलनाक बसले आसा. आयज पर्यंत सरकाराक जाग येना काय एक खंय तरी मुद्दम षडयंत्र जें आसा तें तुमच्या गांवच्या लोकांचें हाडलेलें आसा हेंच्यांनी? हे षडयंत्रच आसतलें पूण आमी तांकां कशेंच उगी रावची ना. ते चिमलकारांनी तांकां फक्त टेलर दाखयल्लो आसा. हांगा तांकां पिक्चर पळोवचें पडटलें. चिंबलकारांनी ट्रेलर दाखयलो म्हणला आनी आयज पिक्चर बाकी आसा तें दाखयतलें म्हणला. तूं कितें दिसता? सारकें पिक्चर दाखयतलें आनी पिक्चरान तांकां पार्टूय बी घेवपा लायतली. द एंट्री बी करतली एंड बी करतली. संकेत बाब मेन विशय जो आसा जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना सगळे पॉलिटिशियन तुमच्या दारांक येता बरोबर. आयज कित्याक तुमचे पॉलिटिशियन जे आसा ते तुमी हांगा धरणे आंदोलनाक बसला आयज किंवा हांगा स्ट्रायक आयज तुमचो स्पेशल आसा कित्याक येयना? येयना म्हणल्यार तांकां ह्या लोकांची पर्वा ना. बारीक लोक जेन्ना जेन्ना रस्त्यार येता तेन्ना तांकां त्या लोकांची कॅरच ना. आयज हो सगळो जो लोक आसा हो बारीक समाजाचो लोक, बहुजन समाजाचो लोक, हांगा सगळे हेजे आसा OBC आसा, ST आसा, SC लोक आसा, हे बारीक समाजाचे लोक. आनी ह्या बारीक समाजाच्या लोकांक लागूनच ही सरकारां घडटात आनी ह्याच लोकांक तुमी आयज रस्त्यार हाडटात. ही खंय तरी सरकार सामको ह्या बारीक लोकांचो विरोधी खंय तरी ह्या हितून वागता आनी ह्या सरकाराक बारीक लोकांचे कांयच पडलेलें ना. हेका फक्त जे मोठे मोठे जे लोक आसा आनी जे पयशेकार लोक आसात हे तांकांच आनी पयशेकार करपाचें हें आसा आनी हे जे गरीब लोक आसा हांकां तेणी मारपाचें आनी हेंची लायफ काबार करपाचो खंय तरी धोरण घेतला अशें दिसता आमकां. सरकारचो एक स्लोगन आसा आनी बरें दिसता आयकोपाक बरें दिसता. आतां कितपत तेजें हें जें आसा प्रोविजन आसा किंवा जें फायनल आसा तें तुमकां दिसून येता की ते म्हणटा की जेन्ना आमी अंत्योदय तत्व म्हणटा अंत्योदय तत्व म्हणटा ते शेवटच्या शेवट घटका पर्यंत पावपाचें आनी शेवटच्या घटकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व करून घेवपाचे. सरकार तुमच्या दारी हे स्लोगन आसा तेंचें. आयज पर्यंत सरकारच्या दारां तुमी कितले गेले आनी सरकार तुमच्या दारांक कितले फावटी येयले? अंत्योदय खंय गेला? पळय आतां आमी सरकाराच्या दारान वचून थकले म्हणून आतां आमी आमच्याच दारान बसले आनी सरकार तुमच्या दारी जी स्किमी काडटात आमी आतां रावल्या तेका सरकार आमच्या दारी केन्ना येता काय म्हणून. म्हाका अशें दिसता की आजून सद्याक तरी सावड्ड्या इलेक्शन लागीं ना न्हू. फोंड्या इलेक्शन लागीं पावले म्हणटकीर थंय दारी चालू जाला सद्याक. सावड्ड्या इलेक्शन लागीं पावले जाल्यार ते बेगींतल्या बेगीन दारान पावता आसलेले कित्याक तांकां इलेक्शना टायमारूच लोकांची दारां दिसतात. मागीर लोकांनी तेंच्या दारांनी वचपाची ही तेंची मेंटेलिटी खंय तरी. आनी हे पळय आयज कशें आसा ना हे जे बारीक समाजाचेर म्हणटा तो सामको अन्याय जाल्लो आसा गोंयभर. हे हांगाच न्हू गोंयभर बारीक समाजाचेर अन्याय जाल्लो आसा. आमच्या जो बहुजन समाज आमचो जो भंडारी समाज आसा हेका खंय तरी वापरतात. आयज आमचो जो WRD मिनिस्टर आसा हो खंयच्या समाजाचो? हो आमच्या भंडारी समाजाचो. हे लोक कोण बसल्या रे हांगा? आमी भंडारी समाजाचे लोक बसल्या मरे हांगा. तुका अजून ह्या लोकांची काळकूट दिसना? तूं येदो व्हडलो जर भंडारी समाजाचो लिडर म्हणटा ह्या भंडारी समाजाच्या लोकांक तुवें रस्त्यार कशें हाडले? हे तुका हांव आयज क्वेश्चन करता. आयज आमी हांगा बसले आयज एज हांव सांगें तालुकाचो भंडारी समाजाचो अध्यक्ष म्हणून तुका क्वेश्चन करता. तूं जर लिडर म्हणटा जाल्यार खंय तुजी लिडरशीप क्वॉलिटी गेली? कशें रावपाचें समाजान तुज्या फाटल्यान? जर हो समाज जर आयज रस्त्यार येवपाक लागलो तुज्या फाटल्यान कशें रावपाचें? तुमी हे आमचे समाजाचे हे लिडर आसा हे आमच्या समाजाक मुखार व्हरपाक आमचो समाज वयर काडपाक अशें न्हू. आमचो समाजाक माडोवन तुमी वयर सरतात हांगा. आयज समाजाचो वापर जाता असो दिसपाक लागलो आयज आमकां. समाज फक्त तुमकां इलेक्शनाक पुरतीच हो समाज जायो?
आणि जेन्ना समाजाचेर जेन्ना संकट येता समाजाचो ह्या भंडारी समाजांचे गांव जेन्ना नश्ट करपाक जावं हे बहुजन समाज जावं हे ST समाजाचो जावं SC समाजाचे जेन्ना संकट येता तेन्ना हे खंय गेले लिडर ह्या समाजांचे. आपा एक वायट अशी गजाल जी आसा तुमकां आयज रस्त्यार वयचें पडटा वयस्क लोक आसा आमी पळयता सगळीं जाणटेलीं आसा भुरगीं आसा तुमी तुमचें लेवल जें आसा तें पळयलें जाल्यार आयज खंय तरी घरा कडेन बसपाचें. आयज अशी परिस्थिती तुमच्या सरकारान हाडला आनी ह्या हितूंक भितर तुमी कशी पद्दतीन फायट दिता. आतां तुमी म्हणटा कितें आमचे वयस्कर मनीस हे परिस्थितीन हाडल्यात. आज समजा कांय गोश्टी अशी घडटात आवय बापूय भुरग्यांक व्हड करता शिकयता आनी खंय तरी ताका आपले एक मोठे हुद्द्यार बसयता. आज सरकाराक आमी सगळ्यांनी निवडून हाडून आज कोण मिनिस्टर जाला कोण सभापती जाला कोण आनी हो जाला तो जाला आनी ते जशे कशे मागीर भुरगे शिकले केले लग्न जाले म्हणटा कशे पळय तांकां आश्रमां व्हरून सोडटात. तीच परिस्थिती आज ह्या सरकारान आमचे गले कडेन आसा. आनी दुसरी गोश्ट कितें म्हणटा आतां आमी म्हणटात ते आमी म्हणनात ते सरकाराचेच मनीस म्हणटात सेंट्रल धरून ते आज गोंया वचून म्हणटात डबल इंजीन टिबल इंजीन चोबल इंजीन म्हणटात. अरे ते इंजिनाचो तुमकां अर्थ तरी समजला. आज जी पळय डबल इंजीन म्हणटा पळय त्यांची फाटल्यान 60 बोगी आसतात 2 इंजिनां बाकी तांकां ओडून व्हरतात. आमच्या जीवन आवश्यक जे कितें वस्तू आसा ते बोगी ओडून व्हरतात. तशेंच हे डबल इंजीन आसा पळय ते पॅसेंजर गाडी लोकांक भरून व्हरतात खंय तरी तांकां जाग्यार पावयतात खंय तरी ते हें करतात. तुमी कितें करता रे तुमी डबल इंजीन म्हणटा पळय तुमी इंजीन कितें व्हरता तुमी आतां इंजीन घेवपा ते इंजीन तुमगे बोगी कसले आसा खबर आहा मरे. तुमच्या स्वार्थाच्यो तुमच्या ते दुडवाच्यो तुमचे जे कितें आहा ते सगळे तुमगे ते इंजिनाचे फाटल्यान भोगी आहा ते सगळे तुमची स्वार्थाच्यो तुमची निश्काळजीपणाचे आसा. तितून समाजा खातीर लोकां खातीर त्या भोगयेक कांयच ना. हे असले भोगयांची इंजिनां तुमी आहा हे तुमी आज प्रूव करून दिले कडेन आसा. आमकां आनी तेजेर जाणून घेवपाचें हें ना. तुमी आनी ते हेचे फुडें तें डबल इंजीन टिबल इंजीन म्हणपाची सुद्दां गरज आनी म्हणकच नाका. आपा एक पळयता आमी तुमी हांगा स्ट्रायकार बसले आसा आंदोलनां बसले आसा तुमी आवाज करता गेल्ले फाटले 2 वर्सां पयलीं असोच आवाज जाल्लो परत बंद जालो परत आतां तुमी सामके स्ट्रिक्टली धरले आसा. आपा एकच दिसून येयला की जेन्ना तुमी बसता खंय तरी बाकीचे हितून भितर पार्टी जाता चिकन पार्टी जाता हॉटेलां पार्टी जाता आयज तुमचे लोकांचे तांकां पडोन गेलां काय कितें जे तुमचे लोकप्रतिनिधी आसा ते आतां कितें आसा तेणी आमी तांकां हें स्वर्गाचें दार उक्ती करून दिलें. आतां ते स्वर्गा पावल्यात. एक्चुली तें दार कित्याक उक्ती करून दिता तांकां स्वर्ग म्हळ्यार होच ही धरती हेका स्वर्ग म्हणटात. हे दारान हेजेर तेका आमी एक मोठे हुद्द्याचेर तांकां दिलें कितें हे समाजाचें हे स्वर्गाचें निवळसाण करपाचें बरें करपाचें कल्याण करपाचें. आतां तेणें म्हाका दिसता तेजो उलटो अर्थ घेवन आमी जे तांकां पळय त्या जाग्यार बसयल्यात तो तेजो असो फायदो घेवपाचो AC रुमार रावपाचो चिकन मटण खावपाचें करून 2 दिसां आरे बाबा हे 2 दिसांचो बाजार हो आमी आयुश्यभर अशेंच रावतले तुमगेलो हो 2 दिसां बाजार जितले पळय कितें तुमकां तेजो आस्वाद घेवपाचो आसा पळय घेयात. फाल्यां तुमचो आस्वाद आमी कशें घेतले पळय न्हू तुमकां पत्तो सुद्दां लागपाचें ना पळय. आपा अनेक दिसता इतिहास गोवा आसा म्हणटा अशें आमी की मिराबाग म्हणटा सदांच एक आसतालें एक सुखदुखां सगळे वांटे दिताले. आयज मिराबागाक 2 फुटी जाल्ले आसा. हें राजकारण जें चल्लां तें गांव काबार करपा खातीर काय स्वताची पोटां भरपा खातीर चल्लेलें आसा. पळय हांव पयर हांवें म्हाका सांगले कडेन हांव आतांय म्हणटा आमगेलो गांव एक तो एकूच आसा आनी एकूच रावतना एकूच असोच फुडें वयतलो. कित्याक तेणी प्रयत्न केला हे राजकीय रित्या लोक आपल्या स्वार्था खातीर आमची कुडके करून आपले पोळी भाजोवपाचो प्रयत्न केलो ना अशें म्हणना पूण आमी लोकांनी आमची एकवटान तांकां यश दिवपाक दिलें ना. उपेंद्र आयज जो तुमी स्ट्रायक केल्लो आसा हो 7वो दीस आसा आयज स्पेशली तुमी हांगा स्ट्रायका बसल्या जे उपास रावन तुमी सकाळच्यान तुमची महिला ज्यो आसा जाणटी आसा सगळे बसले आसा. एकंदरीत हें सगळें तुका चित्र जर पळयत आनी एकंदरीत राजकारण जर पळयत आनी आयज तुमची बसपाची 7 दिसाची पाळी जी येयला हेजें तुमचें मत कितें आसा. नमस्कार. आयज आमी उपोशणाची आसा कोणेच हांगा कोणूच खुर्चे वयल्यान हाडलें ना. तुमी पळोवंक शकता आमची जाणटी आई आसा पळय ते 70 वर्सांचे वयर आसा थोडे आमगे आसा फाटल्यान 20 वर्सां वयर. आयज सगळ्यांनी डिसायड केलां जें गांवां जें संकट येयलां तें आमी सगळें मेळोनूच हें संकट पयस करतले अशें सगळ्यांनी ठरयले कडेन आसा. आमी आमगे आई पसून रिक्वेस्ट केल्ली की आसूं तूं आनी नाका कित्याक आयज अन्नकरण आमकां पळय तर मारपा लागला अशेंच जालां परिस्थिती आनी ती बावडी कशी सोंसतली हें आमकां हें पडों येता. पूण तेंची जी ताकद आनी ती जिद्द जी आसा न्हू ती खरीच आमकां उर्बा दिवपाची अशी आसा कळ्ळें. कित्याक आमी कालच डिसायड केल्लें आमी आयज उपोशणां बसता म्हणून. सो आमचे सगळे लोक गांवचे लोक 8 गांवचे लोक आमगे हांगा येयले कडेन आसा प्रत्येक. सो आमी जो पर्यंत आमी गोवोरमेंटा आमच्या कानार तेंच्या कानार उदक हें पडना तो मेरेन आमी हांगसरलें कशें हालचें ना.
आमी जे डिमांड आसा आमगेलो जो प्रोजेक्ट हो जो आसा तो स्क्रॅप जावंकूच जाय वा एनी हांव ते आमकां लागना आमी खंयच्या लेवला वचपाक रेडी आसा आनी आमी ते निश्चय ठाम केले कडेन आसा. तुमी म्हणल्यार उपेंद्र जाता पळय निर्णय जो ठाम केलो आसा तुका दिसना सरकाराक हेजी कांय जाणीव ना अशें म्हण काय जाणून बुजून कोण तरी सरकाराक तुमची अडवणूक किंवा हें करपाक पळयता हितून भितर? पळय सरकाराक आज 7 दीस म्हणटकीर सरकाराक जाणीव आसतलीच. सरकार आतां आमचे कडेन खेळटा काय कितें करता तें आमकां खबर ना. कित्याक आमी सगळे बसले ते लोक सगळे हांगा सरकाराचे कोण भायल्यान घाटी येवन बसला हांगा गोंयकारच बसल्या तुमगेलेच मनीस बसल्या. नमस्कार, आमी सावड्डे मतदारसंघाक भितर आसा आनी सावड्डे मतदारसंघाच्या ज्या जुवारी न्हंयचेर म्हळ्यार मिराबागा वाठारांत जो बंदार येता त्या बंदाऱ्याक लोकांचो आक्षेप आसा आनी हो आक्षेप घेता आसतना अनेक लोक जे आसा जाणकार जे आसा किंवा ज्यो बायल मनशां आसा जाणट्यो बायल मनश्यो ह्यो खंय तरी आयज पळोवपाक गेले जाल्यार जे धरणे आंदोलन आसा त्या धरणे आंदोलना बसले आसा. आयज स्पेशली तेंचो जो आसा तो हंगर स्ट्रायक आसलो म्हळ्यार उपास रावपाचें सकाळच्यान आनी अनेक लोक जे आसा डायबिटीज पेशंट आसा प्रेशराचे आसतले हे लोक जे आसा भुरगीं जे आसा ते हंगर स्ट्रायका बसले आनी आयचो तेंचो जो दीस आसलो तो हंगर स्ट्रायक आसलो सरकाराक खंय तरी जागी करपा खातीर आनी तेंच्यानी आतां जर पळय जाल्यार आतां तेंच्यानी निर्णय घेतलो आसा की लिंबू सोडा तांकां कोण हाडून दितलो आनी तो आयज एक दिसाचो हंगर स्ट्रायक सोडटले. एक बॅक या आमी अनेक वर्सां फाटल्यान या आमी जेन्ना इस्कॉलां आसताले जेन्ना भुरगे इस्कॉलां आसताले जे 25-30 वर्सां पयलीं ते कितें करताले पेपर तेंगे येताले एग्जामीक आनी पेपर बरयता आसतना थोड्याक आन्सर येनासली म्हणून ते कितें करताले जो क्वेश्चन आसतलो जो प्रश्न आसतलो तोच आन्सर घालप आनी तोच क्वेश्चन परत सकयल रिपीट करप आनी जेन्ना पेपर दिताले सबमीट करताले ते पेपरा नंतर करेक्शन जातालें आनी जेन्ना पेपर हातीन पडटालो तेन्ना कळटालें अरे बाबा आपल्या इतले मार्क्स कशे पडले काय म्हण. हे मार्क्स पडपा सुद्दां कारण टिचर त्यो त्या वेळाच्यो आसल्यो त्यो ते आन्सर त्या प्रश्नाचे आसा काय ना हे पळयनासले ते टीक करताले की आन्सर हेणे बरयलो म्हण. आतां आयज परिस्थिती अशी जाल्ली आसा ह्या मतदारसंघाच्या मिराबागाची आयज लोक बाबडे रस्त्यार बॉम्ब मारता आनीक सांगतात बाबा आमकां न्याय जाय न्याय जाय न्याय जाय ह्या सत्या वाटेन वयतात आनी आमचो गांव वाचोवपाक जाय ही तेंची मागणी आसा. आतां पेपर बरयता हे एग्जाम्पल एक दिल्लें पेपर बरयता आसतना अशें आसा की हो मिराबागचो आतां हो एक पेपर जाल्लो आसा आनी थंय क्वेश्चन येयल्लो आसा हो मिराबागाक बंदारो जाय काय नाका. आतां ह्या मिराबागाक बंदारो जाय नाका हे लोक सांगता आमकां तो नाका. आतां ते वयली जें आसा हें आसा क्वेश्चन आसा तो काय परत रिपीट करना ते की मिराबागाक बंदारो जाय गाय नाका हो आन्सराक बरयना ते म्हणटा आमकां मिराबागाक हो बंदारो नाका. आतां हें उत्तर बरोबर आसतना सुद्दां कोणाच्या सांगण्या वरून हो बंदारो आयज पर्यंत शाबूत उरता म्हळ्यार बांदपाचो जो नवीन बंदार जो येता तेजे ओपोज करता हे लोकांचें उत्तर बरोबर आसतना हें कोणा खातीर जोच परत बरयता बंदारो जाय काय नाका हें करेक्शन करपाचें कारण कितें हो एक सर्वसामान्य प्रश्न आसतलो. सर्वसामान्यान जनतेन विचार करपाक जाय हो प्रश्न कितें आसतलो कारण आयज लोक ज्या पद्दतीन सफर जाता आयज लोक ज्या पद्दतीन रस्त्यार येता लोक ज्या पद्दतीन न्याया खातीर वावरता आनी हें सगळें करता आसतना अनेक धमक्यो हें सगळें येतात ऑफरी येतात काही लोकांक ह्या दिसां खंय कामाच्यो ऑफरी येवपाक लागल्यो म्हणून एक अजापाचे गजाल हो बंदार जो येता हो बंदार कोणा खातीर येता आनी कित्याक लागून येता आनी कामांय लोकांनी जावतलीं हे लोकांनी कामां जर जाता करून घेवचें पूण गांव काबार करून अशा बंदाऱ्याक सपोर्ट करता न्हू अशी लोकांची मागणी आसा.